आतां आमकां तें खबर ना की फिल्मी चेस करून ताका धरलो काय खंय, सामकें बरें सामकें इन्वेस्टिगेट करून तेजे सामकें वेर अबाउट्स खंय आहा तें काडून ताका धरलो जाल्यार आमकां खबर ना, ती इन्फॉर्मेशन आमकां मेळना. पूण 5 म्हयने, मोर दॅन 5 म्हयन्या परस चड लागले ताका धरपाक, हें आमकां अजापाची गजाल दिसता. सदांच अजापाची आसतलें आमकां. सांगपा म्हळ्यार आतां आमकां आमी इतलो बोवाळ करून सामकें जून, 10th of June लागिल्ले आमी ते आज पासून आमी हाजेर आवाज उठयत आशिल्ले. चीफ मिनिस्टराक आनी चीफ सेक्रेटरीक, जो विजिलन्स सेक्रेटरी बी आसा, तांकां तीन तीन लेटर करपा पडले आमकां, तेन्नाच हो एरेस्ट जावन जावन गेला. आतां ही जी प्रकार आसा, मे म्हयन्याक जेन्ना फेस्त आशिल्लें, त्या मेयाक ओल्ड मार्केटा फेस्त आशिल्लें, ते तेजें हें कांड हो. आनी टील 10th of June पयशे येवना. आनी जेन्ना आमकां आमच्या कानार पडलें आनी हेजे हिशोब हें न्हू की मुन्सिपल ऑथॉरिटीज आहा तांकां ही खबर नाशिल्ली अशें ना. तांकां बरोबर खबर आशिल्ली, पूण ते ओगे आशिल्ले. जेन्ना ते आमच्या कानार पडली, आमी 10 तारखेर आरटीआय इन्फॉर्मेशन दिली आनी सगळे डिटेल्स मागले, इन्क्लुडींग कितले रिसिवेबल आहा काय म्हण. समजला? ते जेन्ना आमी लेटर दिले उपरांत हे खंय तरी हे हांचेर पेज येयलो, आकांत आयलो मुन्सिपालिटीचेर आनी 13 तारखेर मागीर तांणी एक्सपोज केला, प्रेसा दिल्या. कित्याक नाजाल्यार आम आम आमकां ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन मेळिल्लीच. सो इतले तेंप ते एक म्हयने पासून ते कित्याक ओगी रावल्ले तें आमकां खबर ना. आतां जेन्ना all this time even chairperson परतून परतून म्हणटालो, एरेस्ट केलो वा टर्मिनेट केलो म्हण आमकां पयशे रिकवर जावपा ना, आमकां आमकां जाय रिकवरी म्हण. आतां ताका एरेस्ट केला, टर्मिनेट आजून पासून करूं ना. एक्चुली टर्मिनेट बरोबर पयलीं करपा जाय आशिल्लो. सो हाजेर कित आतां पयशे कशें करून रिकवर करतले तें आमकां जाणा जावपा जाय, कित्याक फायनली हो मुन्सिपालिटीच पयसो. सेकंडली, हाजेर थारो इन्वेस्टिगेशन जावपा जाय, कित्याक हो 18 लॅक्स फक्त ऑफिशियल फिगर दाखयता, पूण एक्चुअल कितें आहा तें बोलतेच जाय. कितलोसो सुबेज जावपाक शकता, कित्याक स्टॉल्साची रेटूय बी वाडयल्ली आहा. आनी आतां जेन्ना ताका कस्टडीन घेतिल्लो आसा, गोडे सांगूं जायना, आनिकूय नांव भायर सरपाक शकता. सो होय आमकां एक खंय तरी एक फाटली थॉट थॉट दिसता दिसता आमकां की आनिकूय नांव गोडे येवपाक शकता आनी त्या कारणा लागून ताका इतलो टायम दिलो जाल्यारूय आमकां खबर ना. पूण आमी डिमांड करता की जो पयसो मुन्सिपालिटीचो हें गेल्लो आहा, तो मुन्सिपल ट्रेजरी येवपा जाय. सेकंडली, त्या आमी जे तीन लेटर केल्या, तितून आमी चीफ मिनिस्टर आनी चीफ सेक्रेटरीक हेंवूय घातिल्लें की जो सोपो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो ताका 2,39,000 वेव केल्ले आसा, कित्याक ताका कारण दिल्लें आहा की ताका फेरीचे पयशे कलेक्ट करपाक दिवना म्हूण. पूण वेरेज टेंडर जेन्ना केल्लो, सोप्याचो जेन्ना टेंडर केल्लो, तेन्ना पब्लीश केल्लो नोटिसाचेर क्लियर मेन्शन आसलें की ताका फेस्ताचे फेरीचे कलेक्शना रायट्स ना. तेज भायर जो एग्रीमेंट केल्लो, तातूंत सुद्दां clause number 6D very clearly बरयल्लें आसा की ताका फेस्त फेरीचे कलेक्शन करपाक रायट ना. जाल्यार ताका 2.39 lakhs waive cash केले. सो होय आमी मागिल्लो आसा आनी तेय बी पयशे आमकां रिकवर जाल्ले जाय, कित्याक these are tax payers money. हे मुन्सिपल ट्रेजरीचे पयशे, ते आसा तशे येवपा जाय आनी वीथ इंट्रस्ट. सांगपा म्हणल्यार जो डिले जाल्लो आसा, आतां हेय बी 17-18 लाख जे भायर आशिल्ले, तुमी जेन्ना ट्रेड लायसन्स कोण लेट फारीक करता, त्या टायमार तुमी तांकां इमिजिएटली लेट फी लायता. एक म्हयन्या सुद्दां आसलें 25% लायता तुमी. आनी ह्या हेजेर कितले रिकवर करतले तें आमकां पळोवन घेवपा जाय.